होसिया सवो आवेसूर इस्रायलकारां जबाब दितात। यात सर्वेस्पराशी परतून वचुया, ताणे आमचे कुडक्यान कुडके केल्यात पूण तो आमकां बरी करतलो। ताणे आमकां मार घाला पूण तो आमचे घाय बांदतलो। एका व 2 दिसां भितर तो आमकां नव्यान जीव दितलो। तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुऱ्यांत जियेतल्या। सर्वेस्पराची वळख घेवया, ताची वळख घेवंक सगळें मन लावया। फांत्या परी तो दुबावीण उदेवन येतलोच। पावसाच्यो दडको येतात तसो तो आमचेशी येतलो। जमीन शिंपतल्या वसंताच्या पावसा भाशेन। एफ्राइमा, हांव तुका कितें म्हूण करूं? जुदा, कितें म्हूण करूं हांव तुका? तुजो मोग म्हळ्यार एके सकाळचे धुंवरे भाशेन, रोकडोच ना जातल्या दवा सारको। ह्या खातीर प्रवाद्यां वरवीं तांचे हांवें कुडक्यान कुडके केले। म्हज्या तोंडांतल्या उतरांनी तांकां हांवें जिवेशी मारून उडयली। फांत्या परी म्हजो नितीचो निर्णय भगभगून परजळतलो, कित्याक म्हाका योद नाका, विस्वाशी मोग जाय। होम नाकात, देवाची वळख जाय। इस्रायलांत माणसुके बायली चाल, पूण आदामा भाशेन तांणी करार मोडलो। ती म्हाका अविस्वाशी जाली। गिलियाद म्हळ्यार खोट्या मनशांचें शार, रगत विक्रायतल्यांच्या पांयांनी मोस्तिल्लें। कोणाचेरूय गुरी घालपा खातीर दोड्याक रावलोल्या चोरां भाशेन यादनिकांचो एक पंगड शेकेमाच्या रस्त्यार खून करता। कितली म्हूण नश्टी ही वागणूक! खरेंच हांव ओगडावपाची। इस्रायलाच्या घराण्यांत एक कांटेल्याची वस्त हांवें देखल्या। थंय एफ्राईम शिंदळकी करता आनी इस्रायल बश्टवल्लो आसा। तुकाय जुदा पीक दवरलेलें आसा। जेन्ना हांव म्हजे परजेचेर नव्यान सूख संतोशाचे दीस हाडूंक सोदतां। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।